पोर्ट लिमीट उणें करपाची मागणी करीत काणकोण तशेंच चावडे वयल्या नुस्तेकारांनी शुक्रारा पालिके मार्केट बंद दवरली. शुक्रारा सकाळी 7 ते दनपारां 1 मेरेन अर्दो दीस ताणें मार्केट बंद दवरलें. पोर्ट लिमिटाची मर्यादा वाडोवन 500 मिटर केल्या. नुस्तेकारांचो हाका खर विरोध आसा. सरकारान ही मर्यादा फाटीं घेवन आमकां थाकाय दिवची अशी मागणी ताणें केल्या. पोर्ट लिमीट वाडयल्ल्यान पारंपारीक नुस्तेकारांच्या घरांचेर हावळ आयला, तशेंच कांय जाणांची घरांय गेल्यात. त्या खातीर सरकारान हो प्रश्न जाता तितले बेगीन सुटावो करचो अशें तांणी मागलां. एक जाल्यार सीआरझॅड एक्वायर करपा म्हणून हें केला ते पोळे टू बेतूल म्हळ्यार तेमी एक्वायर करपा म्हणून चलता. तें तें केलें जाल्यार सगळ्या बिजनेसा हें जातलो. इवन तेमगे बीच सायड सगळी कंप्लीट काबार जाता. त्या भायर आमी सगळे टॅक्सी, रिक्षा, मार्केट सगळें इफेक्ट जातलो. ताका लागून तेमी आतां एक दीस हाफ डे तेमी बंद दवरला. एक म्हणल्यार सकाळी 7 ते 1 म्हणल्यार ते निशेध आसता तो. म्हळ्यार ते फाल्यां गोवोरमेंटान तेजे प्रेशरान बाबा ते हे स्टॉप करचे म्हूण.